तुम्ही पळयला आसतले की आमचो रायट दिसता सांगपाक आमचो जो MLA आसा कमिंग फ्रॉम द RGP रेव्होल्युशन गव्हर्नमेंट. सो तांचो एक एम कितें आसा टू सेव एवरीथिंग हिल कटिंग हें तुम्ही पळयला आसतना आसा की तुमी दिलें. सो टील डेट देर वॉज नथिंग a complaint from the even RGP member RGP party. One second very important thing ते सांगला ते म्हाका काढू नका that this you ask me. या पंचायतीन आमच्या पंचायतीन there are 2 RGP members, वार्ड नंबर 9 आणि वार्ड नंबर 3 काय 4 दोग जण. पूण हांव सोदलो ना आयज पासून हांचे तुजे डॉक्युमेंट सगळे घेतले फायली घेतले हांवें. आयज पासून म्हाका खंयच्याच रेजोल्युशनान RGP they said that it was RGP member focus केले सगळी इम्युनिटी रेजोल्युशन आसा. So this shows even this project Operation project even this project they have not opposed. या प्रोजेक्टात RGP काय सपोज करूना dog. In fact there are 2 members also no have dog are 2 members आसा and they say that they are protecting land. They want to pass some bill regarding the land. So but I don't think when you are there part of the body, you are a member of that body, and if you are not raising, if you are not putting your objections, then I बड़े हमारे आरटीआई हमारे आता पयलींचे थोडे 2-3 वर्साचे ग्रामसभा पळयताले खूप लोक येताले इन्क्लुडिंग आरजीचे सपोर्टर येवन खूब तांणी क्वेश्चन करतात. हालीं म्हाका सांगचे फाटल्यो 3 काय 4 ग्रामसभा कुडका पंचायतीच्यो जाल्या त्यो केन्ना जाल्या खंय जाल्या कितले लोक आशिल्ले आनी तातूंत आरजीचे जे एक्टिव्ह मेंबर जे म्हणटाले ते लोक थंय कितले अटेंड करता आनी तेणी कितले इश्यू वयर काडल्या. आमकां सुद्दां खबर नासता की ग्रामसभा आसता म्हणून. ग्रामसभा जातकूच कळटा की ग्रामसभा आयली 4 लोक आशिल्ले 2 लोक आशिल्ले. VDC आसा विलेज डेव्हलपमेंट जी कमिटी आहा तितून कितें चल्लां कांयच कळना. सो जेन्ना ही जी कुडका पंचायत जर तुमी आख्या तिसवाडी तालुक्यांत पळयत हॉटस्ट सारकी इन टर्म्स ऑफ डेव्हलपमेंट आनी कन्स्ट्रक्शन थंयचे जर लोक आनी ते ग्रामसभेक जर लोक येना आनी ते इश्यू घेनात जाल्यार आमकां खरेंच फुडें नुकसान जातलें. पूण एक वटेन पंचायत इज नॉट कॉपरेटिंग. आज लोक जागृत ना जाल्यार हे अशेंच जातले. सो ताका लागून ही एक सुरवात आसा. आनी आतां आमी पिराबाड जरी हे म्हटलें बांबोळी पूण जर तूं आख्खो कुडका बांबोली पंचायत वाठार पळय रायट अप टू गवाळी मोवळा थंयची कदंबा हिल्स आर अबाउट टू बी डेस्ट्रॉयड. थंय व्हडली प्रायव्हेट युनिवर्सिटी आसा थंय प्रायव्हेट स्कूल जाले कितले लोकांक थंय जॉब दिले आनी कसले जॉब दिल्या तेवूय पळोवपा जाय. आनी फक्त जॉब दिता म्हूण सांगता आनी ते एक लेटरान ते घालता आनी तांकां परमिशन दिता. फुडें कितें कंडिशन आसता कोणूच नकळो कोणूच कांय पालन करिना. ताका लागून रायट फ्रॉम नावशी ते गवाळी मोवळान हे सगळे मदले वाठार आज डेव्हलपमेंटाच्या नांवान काबार जातात आनी हे तर सारखे ज्वलंत उदाहरण आसा. हे तर आमच्या मुखार जे दोळ्या मुखार जो हिल आसा जो गोंय वता थंयच्यान उदकाची टाकी येता ती टाकी आतां फाल्यां बांदल्या ती कोणाक उदक दितले हेजेरूय म्हाका दिसता गांवकारांनी लक्ष दिवचें पडटलें. हो वाठार कितलीशींच वर्सां हांगा लोकांक उदक नाशिल्लें लोक बोरवेलीचें उदक पिताले मागीर हांगा पायपलायन हालीं आयल्या आतां तो टँक कितलीं वर्सां बांदता म्हणून आतां तो रेडी जाला. ते उदकाचें अजून तेणी कार्यान्वीत करूना पूण ते केन्ना उदक येतलें आनी कोणाक दितलें आनी खंयचे कॉलनीक वयतले हाजेर म्हाका दिसता आमचें लक्ष दिवचें पडटलें. दुसरें तेजेच कुशीक जी नो डेव्हलपमेंट स्लोपाचेर बांदकामां चालू आसा तितून एका हितून आय एम कंप्लेनंट तो नो डेव्हलपमेंट झोन स्लोप जो आसा तो एक्चुअली परमिसिबल लिमिटान ना आनी तरी सुद्दां TCPन म्हाका दिसता फेरफार केला टेप वांकडी लायल्या आनी स्लोप कॅल्क्युलेट केला आनी तांकां परमिशन दिला असो क्लियर आरोप म्हाज्या सयत नशी आमी कंप्लेंट दिल्ली आसा आनी विथ आर्किटेक्चरल हेल्प आनी तेवूय गौडबंगाला तेजी चौकशी चालू आसा. पूण हे सगळे स्लो हेजेर चलता पूण ते केन्ना तरी खंय तरी कोर्टान पावतले.